देवाचें उतर ह्या नियाळ मोळान सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. जेजूचो संदेश आयकूंक सोंपें पूण पाळूंक खूब आवगड. आनी आमच्या इश्टांचो सोयऱ्या दायऱ्यांचो मोग करूंक सोंपें पूण आमच्या दुस्मानाचो मोग लेखूंक तांकां एका हास्त्या तोंडान जाप दिवंक जाता गाय आमच्यांनी. दुस्मानाक सोड जायते पावटी आमच्या गोराब्यांच्या मनशा सवें मोगान आनी एकचारान जियोवंक आमी केन्ना केन्ना फाटीं सरतात. जेजू शिकयता, आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना तो म्हाका पुरतो न्हय. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव होगडायतलो आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. जेजूचे शिकवण आमी जिवितान पाळल्यार आमकां सर्गीचें सूख मेवतलें, पूण ह्या संवसारांत आमकां दूख भोगूंक पडटलें जायत. तरी पूण आमी निराशी ना जावन जेजूचेर विस्वास दवरून आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी नेटान फुडें व्हरुया. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. तुमया जेजू क्रिस्ता बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसोर पवित्र राव, खुशाल राव.